नमस्कार. आकाशवाणी पणजेच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. आयज गोंयच्या घटक राज्य दिसा निमतान उपराष्ट्रपती सी.पी. राधाकृष्णन पणजेंत गोंयच्या घटक राज्य दिसाच्या सुवाळ्यान वांटेकार जातले. त्या उपरांत ते गोवा CSIR राष्ट्रीय समुद्रशास्त्र संस्थेक भेट दितले. ह्या वेळार म्हायती दितना मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हणलां की उपराष्ट्रपती माननीय श्री सी.पी. राधाकृष्णनजी स्टेटहूड डेच्या निमित्तान फाल्यां गोंयांत येता. स्टेटहूड डेचो कार्यक्रम कला अकादमीच्या आवारात आमी 10 वरांचेर सगळ्या जाणांनी शिस्त घेवची. गोंयांत वेगवेगळ्या योगदान दिल्ल्या लोकांच्या बद्दल तांचें फेलिसिटेशन आनी बाकीचो कार्यक्रम हो गोवा घटक राज्य 40वो घटक राज्य दीन आसा त्या निमित्तान आमी आयोजीत केला आनी व्हडा उमेदी गोंयचे घटक राज्याची माहिती ही सगळ्या लोकां पर्यंत पावोवची. गोंयचे राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू हांणी गोंय घटक राज्य दिसा निमतान गोंयच्या लोकांक परबीं दिल्या. घटक राज्य दीस आमकां लोकशाय प्रवासाचो उगडास करून दिता, जातूंतल्यान गोंय राज्यान 1987 वर्सा भारतीय संघराज्याचें 25वें राज्य म्हणून आपली हक्काची सुवात मेळयली. दरेक पिळगेन गोंय लागींच्यान पळयलां, पूण फुडाराचें गोंय घडोवप ही गोंयकारांची जापसालदारकी आसा. ते खातीर आमी एकजूट, शिस्त, आपलेपण आनी दूरदृश्टी सयत एकवटान वावर करुया, जे वरवीं येणारीं दशकां आमच्या राज्याच्या इतिहासांतलो भांगराळो अध्याय थारतलो, अशें तांणी सांगलां. शांतिकाय विस्वासाच्या बळग्यार गोंयची उदरगत आनी भरभराट जावं आनी आपल्या देखींतल्यान राष्ट्राक प्रेरणा दिवपाचें कार्य घडूं येवं, अशें तांणी आपल्या संदेशांत म्हणलां. गोंयचे मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी 40व्या गोंय घटक राज्य दिसा निमतान गोंयच्या लोकांक परबीं भेटयल्या. घटक राज्य दर्जो हो स्वातंत्र्य सैनीक आनी लोकांचे परिश्रम, दूरदृश्टी आनी त्यागाचें फळ जावन आसा. आयज भारत देश प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या दूरदृश्टी फुडारपणा खाला विकसीत भारत 2047च्या उद्दिश्टांतल्यान नेटान वाटचाल करता आनी हें उद्दिश्ट पूर्ण करपाक आपलें योगदान दिवपा खातीर गोंय सरकारान सुशासन, शाश्वत विकास, इनोव्हेशन, महिला सशक्तीकरण, राज्याच्या उदरगतीन तरणाट्यांचो सहभाग आनी लोककेंद्रीत कल्याणकारी उपक्रम आनी येवजणेचेर भर दिल्लो आसा. आयज गोंय राज्यान आपली समृद्ध परंपरा, जाती सलोखो आनी सांस्कृतीक विविधताय सांबाळून शिक्षण, भलायकी, पर्यटन, साधन सुविधा, शेती, तंत्रगिन्यान अशा अनेक मळार तोखणायेची उदरगत केल्ली आसा. संवसारीक पर्यावरण दीस म्हळ्यार 5 जून दिसा गोंय ग्रीन कॉरिडोर उपक्रमांतल्यान राज्याच्या राष्ट्रीय आनी राज्य महामार्गाचेर 90 दिसांची मोहीम सुरू करतले. 5 सप्टेंबर मेरेन चलपी हे कार्यावळीचो हेत गोंय पांचवेचार करपाचो आनी रस्त्या कुशीक झाडां लावन रस्त्यांक सोबीत करपाचो हेतू आसा. ह्या काळांत सुमार 10 लाख झाडां लावपाची शक्यताय आसा, अशी म्हायती दितना मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हणलां. 5 तारखेच्या निमित्तान आमी एनवायरमेंट डे ग्रीन कॉरिडोर म्हणजे गोंयचो नॅशनल हायवे आनी स्टेट हायवे हे पूर्णतः ग्रीन करपा खातीर मोठ्या प्रमाणात प्लांटेशन करपाचें थारायलां. फाटल्या 5 जून ते 5 सप्टेंबर पर्यंत ह्या 90 दिसाच्या कार्यकाळात गोंयांत मोठ्या प्रमाणात आनी खास करून रस्त्याच्या देगेनी झाडां लावपाची, रस्त्याचे ब्युटिफिकेशन करपाचे, आयलँड्स आसतली त्या जाग्याचेर झाडां लावपाची. ऑलमोस्ट 10 लाख झाडां प्रायोरिटीचेर गोवन स्पिसीसची लावपाचें आमी थारायलें. विधानसभा वेंचणूक लागीं पाविल्ली आसतनाच काँग्रेसीन प्रदेश काँग्रेसीच्या नेतृत्वांत बदल करतना गिरीश चोडणकर हांची प्रदेश अध्यक्षपदाचेर नेमणूक केल्या. हे भायर M.K. शेख, आमदार एल्टन डिकोस्टा आनी आमदार ॲडव्होकेट कार्लोस फेरेरा हांची कार्यक्षपदा नेमणूक केल्या. गोंय सरकारान आयुर्वेद आनी होमिओपॅथी शिक्षण दिवपी अनुदानीत महाविद्यालयां खातीर नवी पॅटर्न ऑफ असिस्टन्साची अधिसुचोवणी जारी केल्या. ह्या अधिसुचोवणे प्रमाण अशा पात्र महाविद्यालयां खातीर देखरेख अनुदान आनी पात्र खर्चा खातीर 2025-26 अर्थीक वर्सा सावन परतफेड आदार मेळटली. हे येवजणे खाला 500 मेरेन विद्यार्थी आशिल्ली महाविद्यालयांक वर्साक 34.50 लाख मेरेन देखरेख अनुदान मेळटलें. एप्रील 2026 ह्या एकाच म्हयन्यान कोंकण रेल्वे महामंडळान सदच्या तिकेट तपासणे वांगडाच 934 विशेष तिकेट तपासणी मोहिमो आंखल्या. ह्या मोहिमा मदीं तिकेट काडी नासतना आनी नेमा भायर प्रवास करपी 37,000 प्रवासी सांपडले. कोंकण रेल्वेचे जनसंपर्क अधिकारी बबन घाटगे हांणी ही म्हायती दिल्या. हवामानांतल्या वेगवेगळ्या बदलाक लागून 29 मे सावन 30 मे मजगतीं राज्यांत जगलां आनी गडगड मारून पावस पडपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या. फुडले 6 दीस राज्यांत चडांत चड 34 ते 35
जाल्यार उण्यांत उणें 37 ते 28 अंश सेल्सियस तापमान उरपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं वृत्तनिवेदकाच्या पदा खातीर तात्पुरत्या कराराचेर पात्र उमेदवारां कडल्यान अर्ज मागयल्यात. अर्ज करपाक निमणी तारीख 1 जून आसा. चड म्हायती खातीर 702006 727110 ह्या क्रमांकाचेर संपर्क करचो. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 7:20 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.